नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता परवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी देशाच्या संविधानान समाजीक न्याय आनी सर्वांगी उदरगतीचे ध्येय साध्य केला अशें म्हटलां. संविधान दिसा निमतान नवी दिल्लीत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत त्यो उलयताल्यो. देशाच्या संविधानाक 75 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान राष्ट्रपतींनी 75 रुपयाचें नाणें आनी टपाल तिकीट जारी केलें. तशेंच संविधान तयार करपाचो इतिहास आनी प्रक्रिया स्पश्ट करपी 2 पुस्तकांचें उक्तावण ह्या वेळार जालें. आमचें संविधान ही प्रजासत्ताक वेवस्थेची बुन्याद आनी नागरिकांचो वैयक्तीक आनी समाजीक आत्मसन्मान सुनिश्चित करपाचें काम करता अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या मुळाव्या साधन सुविधांची उदरगत आनी बायलां सशक्तीकरणा खातीर चालीक लायिल्ल्या उपक्रमांची राष्ट्रपतींनी तोखणाय केली. फाटल्या 75 वर्षांत देशान अर्थीक आनी समाजीक मळार बरीच उदरगत केल्या. तशेंच आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार देशाक मान्यताय मेळ्ळ्या. हेचे वयल्यान देशांत संविधानान कितले प्रभावीपणान चालीक लायला तें कळटा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलें. संविधाना वरवीं दर एका नागरिकाक स्वातंत्र्य, समता आनी न्यायाची हमी मेळटा अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ही परंपरा सभाघरांत चालू दवरची अशें लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी सांगलें. लोकशायेच्या 3 खांब्यांनी देशाचे पुराय उदरगतीत भर घाल्या अशें बिर्ला हांणी सांगलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू, लोकसभेचे विरोधी फुडारी राहुल गांधी, राज्यसभेचे विरोधी फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हाजीर आशिल्ले. संविधानाची भावना चालीक लावपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकार पुरायपणान यशस्वी जाला अशें भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या संविधान दिसाच्या कार्यावळीत ते उलयताले. संविधाना प्रमाण सगळीं राज्यां भारताचे अभिन्न भाग आसात अशें तांणी सांगलें. 2019 वर्सा कलम 370 रद्द केलें आनी 75 वर्सां उपरांत जम्मू काश्मीरच्या मुखेलमंत्र्यांनी भारताच्या संविधानाचेर पयलेच खेपे सोपूत घेतलो अशें तांणी मुखार सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांणी भारत एक जिवीत लोकशाय आनी राजकी फुडारी म्हूण उदेता आनी संविधानान देशाच्या परिवर्तनांत मोलादीक योगदान दिलां अशें म्हटलां. बार असोसिएशनान संविधान दिसा निमतान सर्वोच्च न्यायालयात आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. सरकार भौशीक सेवा वेवस्था सुदारपा खातीर भूविशयीच्या खाशेल्या म्हायतीचो उपेग करता अशें विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत जाल्ल्या 13व्या संयुक्त राष्ट्रांच्या संवसारीक भू अवकाशीय म्हायती वेवस्थापन परिशदेंत ते उलयताले. 4 दिसांच्या ह्या परिशदेची येजमानकी भारत चलयता. भूस्थानीक डेटा आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्म हेर डिजिटल गव्हर्नन्स प्रणाली वांगडा एकठांय करपाचें काम सुरू आसा, जें पारदर्शकता, सुलभताय आनी म्हायती दिवपाक उपेगी पडटलें अशें तांणी सांगलें. सरकारान भूस्थानीक क्षेत्रांत सुदारणा हाडपा खातीर जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आशिया पॅसिफीक वाठारांतली भू अवकाशीय समता घटमूट करपाक भारत बांदील आसा हाचेर तांणी भर दिलो. भारतांतले 120 प्रतिनिधी सयत 30 देशांतले 90 आंतरराष्ट्रीय प्रतिनिधी हे परिशदेंत वांटो घेतात. केंद्र सरकारान 15 राज्यां खातीर आपत्ती निवारण आनी क्षमता निर्मणीच्या प्रकल्पा खातीर वट्ट 1115 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांच्या येजमानके खाला उंचेल्या पावंड्यावेल्या समितीन ह्या निधीक मान्यताय दिल्या. समितीन ईशान्येतल्या 8 राज्यां खातीर 378 कोटी रुपया, उत्तराखंड आनी हिमाचल प्रदेशा खातीर दरेकी 139 कोटी रुपया, महाराष्ट्रा खातीर 100 कोटी रुपया, कर्नाटक आनी केरळा खातीर दरेकी 72 कोटी रुपया आनी तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगाला खातीर दरेकी 50 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. तशेंच सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी नागरी संरक्षण प्रशिक्षण आनी क्षमता निर्माण करपा खातीर आनीक एका प्रकल्पाक मान्यताय दिल्या. ते खातीर वट्ट 115 कोटी रुपया परस चड खर्च येतलो. फुडल्या 10 वर्सांत संवसारांतल्या वट्ट दूद उत्पादनांतलो 1/3 वांटो हो भारताचो जावचो अशी मोख आसा अशें गुजरात सहकारी दूद विपणन संघटनेचे वेवस्थापकीय संचालक जेन मेहता हांणी सांगलां. राष्ट्रीय दूद दिसा निमतान आकाशवाणी कडेन उलयतना मेहता हांणी अमेरिके उपरांत आतां अमूल युरोपांत आपली वळख निर्माण करपाचे तयारीत आसा अशें सांगलें. येता त्या काळात 2 लाखां परस चड गांवांनी दूद सहकारी संघटना स्थापन करपाच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदृश्टीची मेहता हांणी तोखणाय केली. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपटांतलो आपलो अणभव खूब बरो आसा अशें आर्टिकल 370 चित्रपटाचे गोंयचे दिग्दर्शक आदित्य जांभळे हांणी सांगलें.
तशेंच गोल्डन पिकॉक पुरस्कारा मेळोवपा विशीं आस्त तांणी उक्तायली. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.